हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? सो आयज हांव आसा म्हाज्या मम्मीगेर. काल रक्षाबंधन आसलें न्हू, सो काल रक्षाबंधन केलें आनी रावलें हांव एक दीस रावय म्हटलें. करीश मागीर सांजचो येतलो म्हाका व्हरपाक. दीदी बी रावपाचें आसलें पूण जिजू येयल्लो बॉम्बेच्यान, सो मागीर ते गेले. जिजू एकटो जातलो न्ही. आनी आतां हांव हांगासर आसा. सकाळ फुडें उठलें आनी म्हणलें व्लॉग स्टार्ट करया. च्या बी कांय पिवना आजून. आनी ती म्हाका आनी आमच्या हांगासर न्ही बरी व्हडली फॅमिली हांगा मम्मीगेर. मम्मी बाबा, मागीर 2 भाव, मागीर भाभी 2, मागीर व्हडल्या भावाक बाय आनी बाबू, मागीर धाकटे भावाक बाय आसा. बट न्ही तुमकां मेळोवपाक मेळपाना, कारण ती बी मामागेर गेल्या राखी बांदपाक आनी ती सांजची येतली खंय. आनी हांव सांजचें वचपाचें न्हू, सो तिंका मेळोवपाक मेळना आतां सद्या. मागीर नेक्स्ट टायम केन्ना येता तेन्ना तुमकां हांव मेळटा. आनी ती न्ही सगळी जॉयंट फॅमिली आहा. एकीच कडेन रांदता, एकी वांगडाच जेवता. चवथीक बी आमगेर हांगा सगळो बोवाळ आसता, प्लस कजन्स बी येता. सो खूब व्हडली फॅमिली. आनी काल कितें जालें, काल हांवें व्लॉग शूट कित्याक करूना, काल हांव ऑलरेडी लेट पावलें आनी सगळी गडबड सगळो बोवाळ. दीदी येयल्ले, दीदिली भुरगीं, मागीर ती भुरगीं, म्हाजे बाबू सगळीं धरपाक. आनी म्हटलें आसूं आनी व्लॉग स्टार्ट कर म्हळ्यार उलयतलें. आनी ती उलयताली न्ही बारकेली बी, सो म्हटल्यार म्हाजो आवाजूय बी आयकपाक येवपाना. काडलेलो हांवें मातसो, मागीर कंटिन्यू करूच ना. मातशी मागीर म्हटलें मातशी व्हिडिओ काडलेली, तीच म्हटल्यार तुमकां दाखोवया. सो तुमी पळयल्या आसतली. फोन जाल्यार प्लीज पळया कालचे आमचे रक्षाबंधनाचे ग्लिम्सीस. सो आतां हांव च्या पिवपाक वयता आनी मागीर मेळया तुमकां. मागीर दाखयता तुमकां हांव सगळे कुळागर बी आमचे. सो स्टे ट्यून. आनी हॅप्पी रक्षाबंधन आं तुमकां सगळ्यांक. 5 दीस सुद्दां बांदपाक मेळटा न्ही राखी. काल हांवें म्हणना म्हण आतां म्हणटा. सो बाय बाय. सो हे पळया, मम्मीन म्हाका सगळें रेडी करून दिला. च्या, छोले आनी चपाती. आतां हांव खाता आनी तुमकां मेळटा मागीर. सो गायज, म्हाजी च्या बी पिवन जाली आतां आनी बाबू बी म्हाजो न्हिदलो. आनी पावस बी पडटालो बारीक बारीक. आतां मातसो कमी जालो म्हणून म्हटलें आतां तुमकां आमचे कुळागर दाखोवया. सो पळया आमचे कुळागर हां, दाखयता तुमकां. हे पळय, अशें आसा आमचे कुळागर. हांगासरल्यान आमचे कुळागर स्टार्ट जाता. आनी हे बी तुमकां दिसता आसतले बारीक बारीक खणसो. सो हे हांगासरल्यान न्ही उदक वयता. आनी हांगासर अशें आतां पावसान तें उदक ना न्ही, आतां पावस पडटा न्ही, सो आतां झाडां बी शिंपपाची गरज ना. सो मे म्हयन्यान गरमेन बी शिंपपाची गरज आसता. सो ही आतां उदका वचपाक वाट. आनी हांगासरल्यान न्ही 10-15 अशी मिनटां चलोन एक व्हडलें तळें आसा. सो थंयच्यान तें आमकां हांगासर उदक येता. आनी आतां पावसा दिसांनी तें तळें तें भरता. आनी तळें भरले कारण तें अशें सगळ्याक वयता करता. जे लोकांचे हें आसा न्ही, कुळागर आसा न्ही, सो सगळें मेळटा. आनी तेन्ना ते बांदून घेता ती तळी. म्हटल्यार तें उदक व्हांवपाक जायना म्हणून अशें स्टोर करता. ओके, ते अशें स्टोर करता. आनी अशें सगळे अशें आतां आमचे हांगा वाडो म्हटल्यार कितें सगळ्यागे कुळागर आसात. बारीक मोठे सगळ्यागे कुळागर आसतात. सो ते सगळे मेंबर वयता आनी ते तळें ते पॅक करता, बंद करता. म्हळ्यार उदक भायर सरपाक अशें दिना. आनी मागीर तें उदक स्टोर जाता न्ही, सो स्टोर जालें की मागीर ते दिसांनी मागीर इल्लें आतां कोणागेर शिंपपाचें आसता न्ही, ते वचोन मागीर ते इल्लें उदक सोडटा. आनी अशें मागीर शिंपोन जाता आमचें. आनी कशें आसता शिंपणें आमचें, विकान एकदां येता. म्हळ्यार विकान एकदां येता. विकान एकदां शिंपपाचें आसता. आतां ट्युजडे जालें मागीर नेक्स्ट वीक मंडे अशें आसता शिंपणें. हे सुपारीचें झाड. सुपारी चडशे लागल्या पळय. सुपारी दिसता तुमकां? दाखयता हे पळय सुपारी. चडशे आमी सगळ्यो सुपारी केन्ना काडटा, डिसेंबरान बी अशें काडटा वांगडाच. आनी ह्यो इल्ल्यो पडटा न्ही, त्यो पुनयता. आनी हरशी सगळ्यो सुपारी आमी डिसेंबराक काडटा. आनी हे पळय केळमे बी आसा. केळमे अशे केळमे आसा. केळम्याचे खबर आसा तुमकां खासियत कितें ती एकदां केळ्याचो घड जालो न्ही, मागीर घड जायना. एकदां केळ्याचो घड जालो की तो मागीर काडपाचो. बट तेका सकयल कोंब फुट्टा, तो मागीर कोंब व्हडलो जाता, तेजी मागीर केळ जाता. मागीर तेका केळ्या घड. मागीर तो केळ्या घड जालो की ती कापपाची, तेजी केळ न्यू केळ तयार जाता. बट अशें की तेजे न्ही खूब कॅर बी घेवपाक पडटा. अशें रोकडेच अशें कोंब बी येयना तेंकां. आनी
अशें कुळागरान म्हणटा की खूब कामां आसता, अशें माती घालपाचें आसता, खणपाचें आसता, प्लस ते शिंपपाचें आसता. सो इतके इजी बी ना तें, बट आमगेर करता, बाबा करता. मागीर केन्ना केन्ना मानाय आसता. माड आसा, हो माड बाबान रोयल्लो खूब पयलू. तो सांगता आमकां केन्ना नाल्ल जावं ना जाल्या आसा नाल्लां जाल्या. दिसना आसतलें तुमकां, दिसना आसतलें न्ही ना, काळोखसो येता. आनी नाल्लाची खासियत कितें, नाल्ल खंय 3 म्हयन्यांनी पाडपाचें आसता. 3 म्हयन्यांनी पाडयना न्ही जाल्यार ते मागीर सुकता आनी सकयल पडटा. बट आमचे चडशे कितें आतां तुमकां खबर आसा पाडेली बी काय चड मेळत ना. सो अशेंच पडटा तेच पुनयता. केन्ना आतां आमच्या वाड्यार एकटो आसा खंय पाडेली, पूण तो बी कामाक वयता म्हणटा. सो केन्ना ताका आपयता अशें 3 म्हयन्यांशें आपयना, जालें की आपयता. सो आनी ते कोण इतको कावंट करून बसतलो 3 म्हयने जाले की ना. सो तेन्ना आनी म्हाजे बाबाक कितें नाल्ल पळोवनूच कळटा अशें पिकल्या न्ही जाल्या काय ना अशें. सो तो सांगता हें पाडपाचें आहा म्हणून. कोणाक कुळागर ती नॉलेज आसता, तिंका खबर आसता न्ही पयलूच्यान बी. तो कशें नाल्ल सुपारी जाली कशी काडपाची, मागीर हें जालें नाल्ल जालें काय तर तिंका नाल्ल खावपाचें जालें, कित्याक आडसरां बी आसता न्ही. आनी हांव पयलू ल्हान आसतना नाल्ल काडले की बाबाक सांगतालें आडसर जायचा म्हणून म्हाका. सो बाबा मागीर म्हाका आडसर बी काडून दितालो. सो अशें आसता पयलूची याद. आनी हे पळय निरपण, हो निरपणस आमचो. टोटल 5 निरपणस आशिल्ले खंय आमचे. 2 ते पावसान मागीर गेले वारें मारले आनी आतां सद्या 3ूच उरल्या. बाबान रोयले म्हणटालो खंय तरी, खंय एग्जॅक्ट म्हाका खबर ना खंय रोयले ते. न्ही हे निरपणस हेजे गर्मेन जाता, गर्मेन मार्चान बी जाता अशें. 3 आसा सद्या. सो बाबा केन्ना पाडेली बी तो कामां वयता खंय, तो संडे बी फ्री आसता न्ही तेन्ना बाबा लायता मागीर आपयता मागीर ताका फोन करून. पयलू बाबाच काडटालो सगळे माडार हे बी सगळे नाल्ल सुपारी बी पयलू बाबाच काडटालो. बट आतां एज जालें न्हू, सो आतां तेजे कडेन जायना. आनी हिंचे म्हाज्या भावा कडेन बी तितकी जायना चडपाक बी. चडटा ते पूण 2 अशे माडयो चडले की तिंगा पुरो जाता. मागीर म्हटलें 2 मागीर ते म्हणटा मानायकूच पाडेलीकूच हाडलेले बरें, बेश्टे पुरो बी जाता न्ही. आनी ते खूब डिफिकल्ट फिजिकली ताका खूब फिटनेस लागता. सो आतां न्ही जायना न्हू तें. सो अशें. आनी हांगासर न्ही तुमकां दाखयता हांव. अशें आमचे खूब व्हडले कुळागर आसा. सकयल एक व्हडलो धांडो बी आसा. थंय हांव वचना कित्याक सकयल वयता वयर चडटा म्हटल्यार म्हाका सामकी खरस मारतली. म्हाजे कडेन जावपाना चडपाक बी. आनी पावस बी येयलो जाल्यार हांव उरतलें. ही न्ही बारीक अशी हें आसा, तळी म्हणपाना ताका, अशी टाकी म्हणटा आमी आमच्या लँग्वेजीन. बशी बारीक आसा. थंय आमच्या हांगासर म्हणल्यार आतां हें एक घराचें उदक स्टोर जाता, आमच्या घराचें उदक. सो आतां ते पावस न्ही, पावसा लागून ती आतां हें ना, उदक ना तितून. मागीर गरमे दिसांनी आसता उदक, जेन्ना आमी शिंपता न्ही तेन्ना तें मागीर उदक स्टोर जाता. आनी हांगा आमी गणपती बी हांगाच पायता, अशें चड खंय पयस बी वचना. तेन्ना गणपती पायता तेन्ना आमी हांगासर उदक स्टोर करता. अशें दिसता आसता न्ही तुमकां. ही बशी आतां सद्या ती सुपारी बी पडल्या चुट्टा बी. ही पळय बशी बारीक बारीक स्टेप्स ही हांगासरल्यान देंवप. अशी तळी पळय हांगा आतां लागीं येवन दाखयलें हांवें तुमकां. बारीकशी तळी म्हळ्यार तळीशी न्ही, बारीक अशी बांदून काडल्या ती बशी. आतां हांव ते स्टेप्सांतल्यान देंवता. स्लो देंवपा पडटा कित्याक निसर जालें न्ही पावसा लागून. स्लो देंवता. पयलू ल्हान आसतना आमी सामकी कुळागरां म्हटल्यार कुळागरां म्हणून आसतालीं. पळय हे बिमलीचें झाड. आतां पावसान कांय जायना न्ही बिमला बी. हे बिमलेचें झाड सगळे A to Z आसा चडशे आमचे. A to Z म्हणपा शकना हांव, बट मोस्टली कॉमन झाडां आसा आमच्या कुळागरान. हे आतां पायप दिसता न्ही, हे अशें पायप हांगासरल्यान कनेक्ट केला तळी. अशें हांगा तळयेक अशें कनेक्ट केला. आतां स्प्रिंकल बसयले. पयलू कितें, पयलू स्प्रिंकल बी कांय नासतालें आं. पयलू आमी कल्ले म्हणटा, तुमकां खबर आसपाना कल्ले म्हटल्यार कितें तें. अशें वुडनाचें हें आसता, वुडनाचें ते पयलू सगळे घराच करताले न्ही. सो वुडनाचें तें आसता, कल्ले म्हणटा ताका. कल्ल्यांनी शिंपप अशें म्हणटा.
सो ते सारके कोन शेप ते उडनाचो कोन शेप तो करपाचो आनी तेणी शिंपपाचे आसताले पयलूचे आसल्यार मागीर तुमकां दाखयता हांव कशें तें आतां शिंपना तेणी पयलू शिंपताली पयलू म्हटल्यार हांव लग्न जावचे पयलू न्ही पयलू म्हटल्यार हांव कामाक वयतालें न्ही म्हळ्यार लग्न जावचे पयलूच तेन्ना हांव कामाक वयतालें तेन्नाच्यान मागीर स्प्रिंकल बसयल्या जाल्यार हरशीं कल्ल्यांनी शिंपपाचें आनी कल्ल्यांनी शिंपप म्हटल्यार खूब हार्ड वर्क आं हात बी सामके इतके दुखता तुमकां सांगता हांवें सुद्दां शिंपलां कल्ल्यांनी पूण म्हाजे कडेन चड जायनाशिल्लें आनी बाबा म्हाका चड बी नासलो शिंपपाक कित्याक सामके हात बी सामके दुखता आनी उडन म्हटल्यार ते हेवी बी आसता न्ही आनी उदक घातलें की ते चड आनी हेवी जाता सो हांव चड शिंपनाशिल्लें दोन माग बी अशें शिंपतालें चडशे म्हाजे भाव म्हाजी मम्मी दीदी सुद्दां खूब शिंपला पयलू स्प्रिंकल बी नासतालें न्हू आतांच ते स्प्रिंकल बी सो तुमकां दाखयता हांव आसल्यार ते कशें आसता तें कल्लें कित्याक थोड्याक कोणाक कुळागर ना तर तांकां खबर आसपाना कल्लें म्हटल्यार कितें तें सो हे पळया हे आतां आमचे सकयल खूब व्हडले कुळागर आसा अशी माडयेर वयर चडयता अशी खावची पानां सगळे कसले सुपारीची झाडां चड आसा आनी बशी स्टेप्स आसा बई इतकी कॅर घेवन देंवपा पडटा जाणा पावसान तर सामकें तुमकां लागून स्पेशल आयलां हांव दाखोवपाक आतां हांव देंवता आनी दाखयता तुमकां हांव थंय अशें आसा आनी हेनी आतां सामकें सगळें ही आतां अनवॉन्टेड बी वीड्स आसा पळय बई अशी बारीक ही न्ही सगळी काडपाक पडटा म्हाजी मम्मी बी काडटा ही खूब काम आसता कुळागर म्हणून इजी ना आमी म्हणटा कुळागर मागीर विकपाक वयता सुपारी पयशे मेळटा पण कुळागर आसतना कोणाचें आसा न्ही तिंकाच खबर आसतली पळय ती सुपारी काडली म्हणून जायना पयलू कितें आसता सुपारीचें सांगता तुमकां कित्याक म्हाका खबर आसा न्ही तुमकां इन्फॉर्मेशन दिता मातशी चुकत बी आसतली पूण म्हाका जितकी नॉलेज आसा न्ही तें तुमकां सांगता हांव कशें आसता तें कित्याक हांवें पळयलां न्हू सो कितें आसता आतां माड रोयलेच म्हणून जायना तेजें कितें खूब काम आसता पाडेली सांगून ती काडपाची आसता काडले की मागीर ती अशी पडटा अशी अशी पडटा ती सगळी पडलेली आसा पळय बई अशी पाडली की ती अशी सगळ्याक पडटा सामकें पुंजयता बी म्हटल्यार इतके कमरां येता तुमकां सांगो सामकें नाका जाता मागीर ती पुंजोवपाची मागीर ती पिशव्यान घालून ते वयर चडोवपाचें इतके येदो व्हडलो पळय केदो व्हडलो दाणो हो येदो व्हडलो सामको सो थंयच्यान वयर ती पिशव्यांनी घेवन येवप आमचो बाबा भाव बी आनी पडटा म्हणटा केल्या पडटा कमी सो म्हाजो मम्मी बाबा बी येता पुंजोवपाक सो ती चड आसना थोडी आसता ती पुंजोवपाक मातशी रोखडें येता न्ही कारण ती चड आसना न्ही बट तेन्ना काम मागीर ती चडोवपाची आसता मागीर ती सुकोवपाची आसता सुकयले की आनी सुकोवन ती सारकी दवरपाची आसता कारण ती कुसता जाल्यार सारकी दवरिना जाल्यार मागीर ती सोलपाची आसता सोलपा म्हणून स्पेशल ती आदोळी बी आसता सोलपाक आनी सोलता तेन्ना बी हात सामके फोड बी येता हातीक मागीर सोलून ती वेचपाची आसता वेचपाची म्हटल्यार कितें बरी आसता ती वेगळी दवरपाची आनी पाड बी जाल्ली आसता कुसलेली आसता कारण ती मिक्स केल्यार मागीर कांय यूज ना न्ही सगळें मिक्स जालें कशें विकतलो तूं सो मागीर ती बरी सेपरेट काडपाची आनी वायट आसा कुसलेली बी आसा ती सेपरेट मागीर तें काम आसता सो मागीर ते सगळे ते बांदपाचे सेपरेट काडपाचे मागीर पिशवेनी एक घालून दवरपाचे आनी मागीर लास्ट विकपाचें आनी आतां पावसा दिसांनी कामूय आसता कशें काम हें आतां म्हळ्यार पळय कितकी अनवॉन्टेड आसा पळय ही सगळी बारीक बई सगळी काडपाक पडटा अनवॉन्टेड आसा ती पावसा दिसांनी कारण ती मागीर एकदां व्हडली जालें न्ही मागीर तेंचे स्टेम रूट बी हार्ड जाता न्हू स्टेम बी रूट हार्ड जाले की फिकल्ट पळय सो मम्मी येता एक दीस काडपाक सो थिंग अशें सगळें काडपाचें निवळ करपाचें मागीर ही चुट्टा पडटा बई माडाची मागीर हेजी माडयेची सुपारी झाडाची बी चुट्टा पडटा ती काडून सगळी सेपरेट दवरपा पडटा मागीर ती गरमे दिसांनी मागीर ती आतां काय उजो लागपाना न्ही लागना न्ही मागीर आतां अशी सायडीन काडून दवरपाची आनी मागीर गरमी पडली वत पडलें की ती जळोवपाची जळयतना सुद्दां सामकी कॅर घेवपा पडटा कित्याक आमच्यो बऱ्यो माडयो आसा तांकां बी उजो लागलो जाल्यार मागीर तें जालें ना लॉस जालें ना सो चुट्टां सुद्दां जळोवपाक खूब कॅर घेवपा पडटा म्हळ्यार इन तुमकां सांगता कॉन्क्लुजनान सांगता कुळागर सुद्दां आसा म्हळ्यार सगळेच कामां सगळ्याची कामां डिफिकल्ट आसतात अशें हांव म्हणना की हेंच काम डिफिकल्ट बट हेका जे प्रोसेस आसा न्ही ते खूब लेंथी प्रोसेस आसता प्लस फिजिकली आमकां खूब काम करपा पडटा
मेंटली म्हटल्यार सगळे केअर घेवपाक पडटा, सगळे प्रिकॉशन घेवपाक पडटा, झाडाची बी काळजी घेवपाक पडटा. सो आतां एक इजी म्हटल्यार आतां खूब इजी जालां म्हटल्यार फक्त हे स्प्रिंकल बसयल्या. आतां ही बाटली घालून कित्याक दवरल्या सांग, पावसान ते हितून भितर मागीर उदक भरतलें न्हू, म्हणून तेका दोन अशें बाटली घालून दवरपाक पडटा. मागीर ते चोक जातलें न्ही, म्हणून बाटली घालून. सो फक्त आतांचें न्ही इजी काम जालां म्हटल्यार स्प्रिंकल. ते तुमकां उडोवन तें हेका कल्लें म्हटलां पळय, ते तितून शिंपपाची गरज ना. स्प्रिंकल लायलो, चालू केलें, पंप चालू केलो, जालें. तें एक इजी काम. सो अशें आमचे कुळागर आसा. अशें आसता, खावची पानां आसा, अनंताची फुलांची बी झाडां आसा हांगा मदीं मदीं. चडशी आमचे हेजी झाडां आसा, सुपारीची. सुपारी जाल्या पळय, तन्नी आसा अजून पिकोना. मागीर पिकली की ती मागीर पडटा, मागीर ती पुंजोवपाची येवन. सांजची येवपाचें ना, सांजची सामकी हांगासर जळारां. सकाळींच या, मागीर सांजचें म्हणल्यार म्हाका सामकी जळारां तांबडे करून सोडटली म्हणून आयलां हांव सकाळीं, कित्याक सकाळची जळारां आसना. आनी उदक हे भंय हांगासरल्यान उदक बी येता. दाखयता तुमकां हांव. अशें आतां झाडां आयलां न्ही, दिसना, दिसपाना सारकें ना, दिसना. अशीच वाट ती उदकाक सुद्दां. आतां ती अनवॉन्टेड वीड्स सुट्टा बी आसा म्हणून ती दिसना. सो अशें आसा पळय. हांव तुमकां सांगतालें न्हू कल्लें म्हणून, हे अशें आसता तें कल्लें. अशें ताका शेप आसता. कारण असो शेप कित्याक सांगा, अशें केलें न्ही मागीर तें अशें तितून भितर उदक भरता. उदक भरलें की तें मागीर अशें वडप. आनी इतकें हेवी आसता जाणा तें, खूब हेवी आसता. तें लाकूड न्ही तें कितकें जालें, लाकडां लागून. आनी प्लस हितून मागीर हो जागो आसा न्ही तितून उदक भरता. मागीर तें अशें वडप, अशें वडप. सो मुद्दम म्हटलें तुमकां दाखोवया. आमची आसली पयलू खूब, 2-4 कितें आसली. आतां सद्या 2 कितें आसा खंय, ती वयर काडून दवरल्या. आतां स्प्रिंकल बसयल्या न्हू म्हणून. सो बरें पडलें म्हाका तुमकां दाखोवपाक. मिरयाचें झाड, मिरयां जाल्ल्या ते दिसता आसतली न्ही तुमकां. ही पळय मिरयां पळया. ही आतां तन्नी आसा, मागीर पिकतली ती. अशी मिरयां आमची. सो जालें, तुमकां इतकेंच म्हाका कुळागर दाखोवपाक जाय आशिल्लें. सो तुमकां आमचे कुळागर आवडलें, हांवें जी इन्फॉर्मेशन दिलें ती तुमकां आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा आनी सांगा बी. जाल्यार मागीर म्हाका बी मागीर अशें, आनी आमची काजू बी आसा. सो मागीर अशें तुमकां आवडटा अशें कुळागराची लायफ सांगपाक. अशें तुमकां बरें जालें. थोड्याक कितें इतकें अशें हांव एकटेंच बडबडटा न्हू, सो थोड्याक आवडना. सो तुमी सांगा तुमकां जाय अशी नॉलेज जाल्यार हांव काजूनी वचोन बी तुमकां सगळी इन्फॉर्मेशन दिवपाची ट्राय करता इफ तुमकां आवडलें जाल्यार. सो हांव जस्ट कुळागराची आतां तुमकां दाखयल्या. जे फर्स्ट म्हाजी व्हिडिओ न्ही, सो तुमकां आवडत हांव बी सांगपाक शकना. सो तुमी सांगा तुमकां जाय जाल्यार हांव मागीर अशें व्हिडिओ करून तुमकां सांगता, इन्फॉर्मेशन दिता मातशी जी म्हाका खबर आसा ती. हॅलो गायज, गूड इवनिंग. सो करीश म्हाका आतां व्हरपाक आयल्लो. आतां म्हटलें सांज जाली न्हू, म्हटलें अशी आमी आमच्या हांगासरूच लागींच न्हू वॉटरफॉल आसा. सो म्हटलें अशी वॉटरफॉलार वचोन येवया. बाबू मम्मी कडेन आसलो. आतां घरा वयता म्हटलें वॉटरफॉलार या म्हटलें. बट पळयत जाल्यार वॉटरफॉलार उदकूच ना. लास्ट इयर आमी आयली तेन्ना भरपूर आसलो उदक. आतां पावसू ना न्ही ह्या दिसांनी, खूब कमी पडटा पावस ह्या दिसांनी, म्हणून तो तितको ना. सो तुमकां दाखयता हांव. कमी आसा उदक भरपूर. म्हाजे कडेन न्ही लास्ट इयरचो पीक आसा वॉटरफॉलाचो, तो तुमकां हांव दाखयता, एडअप करता. सो तुमी पळोवपाक शकता की कसो वॉटरफॉल कितकें उदक येता तें. ते सकल्यान वयता उदक. कुळागरांनी बी वयता. हांगासर लोकांची कुळागरां बी आसा न्ही, सो थंय कुळागरांनी वयता तें उदक. बट तुमकां सांगता हांव हांगासर न्ही न्हांवपाक बी एलावड ना. जस्ट तुमी भायल्यान पळोवपाक शकता. पयलू आसलें ना, बट आतां ना. कित्याक लोक मागीर मातशें नॉन वेज खाता, ड्रिंक करता म्हणून आतां बंद केलां. कारण न्ही हांगासर हें आसा, टेम्पल आसा, श्री केशव टेम्पल आसा म्हणून तें आतां बॅन केलां बी. नो एंट्री ऑन द वॉटरफॉल. चे दिसा इतकेंच. सो तुमकां म्हाजी व्हिडिओ लायक जाली, आजची इन्फॉर्मेटीव दिसली जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केअर.